कांय शेतकार आनी आदल्या अध्यक्षान केल्ले दावे गोवा डेरी प्रशासकीय समितीन न्हयकारल्यात। गोवा डेरीक फाटलीं 3 वर्सां सावन फायदो जाला आनी चड पगाराचो मार्केटिंग सल्लागार नेमपा विशीं आनी दुधाच्या विक्रीत व्हड घट जाल्ल्याची म्हायती न्हयकारली, समितीन म्हळां। गोवा डेरीन दिसाक 80,000 रुपया वा म्हयन्याक 24 लाख रुपयांचेर मार्केटिंग सल्लागारांची नेमणूक केल्या। हे नगर शेकार हांनी न्हयकारले। ह्या सल्लागारांची नेमणूक प्रत्यक्षात म्हयन्याक 75,000 रुपया पगार घेवन केल्ली अशें तांणी स्पश्ट केले आनी हाका लागून मार्केटिंगाक चालना मेळ्ळ्या, दूध चोरी आडावपाक मजत जाल्या आनी डिफॉल्टर्सां कडल्यान बऱ्याच काळा सावन थकीत फारीकणी वसूल करपाक मजत जाल्या अशें तांणी सांगले। तो कन्सल्टंट जो बसयला तो पयलीं आमी इनिशियली घेतिल्लो, कित्याक तो घेतिल्लो 2024 आमी चार्ज घेतलो 2023 एप्रिलाक। 2 वर्सां कोणें जर प्रॉब्लम आशिल्लें आपूण येवन सारकें करता म्हणून आमचे कडेन एप्रोच जावपाक कोणूच आयलो ना। शेवटी आमी एक कन्सल्टंट घेवचो पडलो, कित्याक हांगा जे मार्केटींग आसा ते मार्केटींग स्टाफ कोण क्वॉलिफायड कोण ना। ते स्टाफ घेतल्यात आनी तांकां मार्केटिंगाक घाला, तांकां कशें उलोवप कितें उलोवप तें कांयच खबर ना। सो आमी एक तेन्ना एक स्टाफ घेतलो आनी 2 लाख रुपया कोण दिना, तो जो घेतला तो IIM इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट अहमदाबादाक बी गेस्ट लेक्चरर बी म्हणून वता आनी ताका जो पेमेंट दिता पळय न्ही ते पेमेंटाचेर कोणूच येवपाक येना। हाजे पयलीं एक MD घेतिल्लो जेन्ना बोर्ड आशिल्लो, ते MDक 2,20,000 रुपया पेमेंट येतालो। हाजो पेमेंट ताज्याकूय 1/3 आसा, ऑलमोस्ट 1/3 आसा आनी ताका लागून ते कन्सल्टंटाक लागून ताणें सगळे जाग्यार घाला। हांगच्यान पयलीं दुधाच्यो ज्यो पेटी वताल्यो त्यो चड वताल्यो, पिलफुगेत जातालें, तें सगळें बंद केलां। प्लस जे रिकवरी आशिल्लें ते रिकवरी सगळ्यो सिस्टमॅटीक चालू जाल्या। आतां पयलीं कोणाचेरूच केस जावनाशिल्ली, आतां जाणें पळय आमकां हें केलां पयशे तांचे दिवपाक आसा तांचेर आतां केसी घाल्यात आमी। ताका पेमेंट कितलो आसा म्हयन्याक? ताका जवळ जवळ 75,000 आसा। म्हयन्याक 24 लाख खंयच्यान फिगर घाल तें म्हाकाय खबर ना। 24 लाख आनी 25 लाख कन्सल्टंटाक घालता आनी ताका कोणेंय टेस्ट करपा जाता, कळ्ळें? हें आसता ताजी इंटिग्रिटी टेस्ट करपा जाता किंवा ताजे क्वॉलिफिकेशन्स आसा किंवा ताजे एक्सपिरियन्स आसा ताजो टेस्ट करपा जाता कोणें। आनी ताका लागून प्रॉब्लम अशें जालां की ताणें सगळे जाग्यार उडयल्ले कळ्ळें। हांगा पयलीं जेन्ना आमचें दूद वतालें तें ताणें एक अमकेच रेटीक दिवपा जाय आशिल्लें, ताज्याकूय चड रेटीन हाका दिताले कोणाक, सपोज एक रिटेलर प्रायस म्हणून आसता, ते रिटेलर प्रायजा पेक्षा 1.5 रुपया चडान दुकानाचेर घालताले आनी ते मागीर आसा पळय न्ही ते सगळे भानगडी आसा त्यो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आसा। ते खातीर हे सगळे इश्यूज थोडे अतृप्त आत्मे जे आसात ते उबे जाल्यात। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।